मायमोगाचो येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक हेडलायन्स. तालाव दिवपाक गेल्ल्या ट्रॅफिक पुलिसाकूच काडची पडली आपली गाडी. रस्तो आडोवन केल्ली पार्क. कांपालच्या इंडोर स्टेडियमात बायकरांचे अतिक्रमण. थळाव्यांची कागाळ. मंगळारा कुंकळी महामार्गार कंटेनर ट्रक आणि इनोवा मदीं भिरांकूळ अपघात. गाडयेंतले 3 जाण जखमी. अशीर महामार्गा खातीर जातात अपघात. मुंबई खेलो इंडिया वेस्ट झोनात वांटेकार जातल्यो गोंयच्यो चलयो. खो खो सर्तीत वट्ट 6 पंगड जातले वांटेकार. ह्या लिगांतले जैतिवंत खेळटले ऑल इंडिया लिगात. आनी आतां कोंकणी खबरो विस्तारान. बेकायदेशीर पार्किंग करप्यांक तालाव दिवपाक गेल्ल्या ट्रॅफिक पुलिसाक रस्तो आडोवन दवरिल्ली गाडी काडची पडली. तिवूय एक्टिविस्टांनी तंबी दिली म्हणून. मूळ विशय आसलो कांपालच्या इंडोर स्टेडियमात सायकलिस्टांच्या ट्रॅकाचेर बायकर्सांनी अतिक्रमण केल्ल्याचो. पूण वाटेर कितें जालें तें आदी पळोवया. मला एक सांग, why is your car parked there in the middle of the road? Where is the middle of the road? It is parked there. It is not a street. This is a cycle. See where the car is parked. Where? This car. Now we have come over here. Yeah, there is a park, but it's not supposed to be parked here. Why is the car parked like this? Police car. Yeah, we have come over here. Park properly, no? You need proper parking. Now, car park kele. I thought, who's going to fine you all for this? Yeah, but you are supposed to park properly, yes or no? This is the middle. Come see here. Please come here. This is middle of the road. You are not supposed to park here. You're supposed to park properly. Arey, first of all, they are coming and parking their car in the middle of the road here. Just now I got full video of them. Yeah, where's your challan? Where? Please write a challan to yourselves first, okay? You all park the car in the middle of the road. Put a board here. No, see, for us, we won't sign it. I come every कांपाल स्टेडियमात सायकलिस्टांक अडचणींक तोंड दिवचें पडटा. थंय सायकलिंगाचो एकच बोर्ड आसा. थंय हेर वाहनां पार्क करतात. देखून थंय नो पार्किंगेचे बोर्ड लायात. तरीकय बायक पार्क केली जाल्यार हजारांचो तालाव दियात. सायकलिस्टांनी मागला. पळयात डायलन रॉड्रिगीसाचो रिपोर्ट. आमी आसा कांपाल इंडोर स्टेडियम आनी हांगासर असो इन्सिडंट जाला की हांगासर आरटीओची ट्रक येवन हांगासर नो पार्किंग जाग्याचेर गाडयो पार्क केल्ल्यो पळय. पूण आतां इशू हांगासर लोकल्स आनी सायकलिस्ट सांगता ते प्रमाणे हांगासर एक सायकलिंग ट्रॅक आसा आनी सायकलिंग ट्रॅकाक लागून जे लोकल्स हांगासर येता तेंच्यांनी हांगासर एक बोर्ड्स आसूंक जाय आसले ऑफ नो पार्किंग सायन. पूण हांगासर तुमकां 50 मिटर्स ऑर 100 मिटर्स पळय सुद्दां हांगासर तुमकां नो पार्किंगाची सायन दिसना. हांगा सायकलिंग ट्रॅकाचो हे आसा बोर्ड आसा बट नो पार्किंग असो नो पार्किंग ऑफ बायक्स ऑन सायकलिंग ट्रॅक असो खंयच बोर्ड ना. सो इतल्या खातीर लोक थोडे फ्युरियस जाल्ले हांगासर आनी आरटीओ हांगासर येयल्लेले आसा गाडयो उखलपा खातीर. पूण आजुनूय तांकां वॉर्निंग दिल्या की लोकल्सान सांगलां की हांगासर नो पार्किंग सायन आसली म्हणून. आनी हांगासर ज्यो गाडयो येता पळय हांगासर सांजचो टायम स्पेंड करपा खातीर तांकां तो नो पार्किंग सायकलिंगाचो हे आहा बोर्ड आहा पळय तो विजिबल ना. एकूच जाग्याचेर तो आसा जो थोड्याच एरियान दिसता पळय. दुसऱ्या मिटरांनी तो विजिबल दिसना. त्या खातीर आनीक लोकांक असो इशू प्रॉब्लम जाता की हो बाबा हो ट्रॅक सायकलिंग ट्रॅकाचो आसा म्हणून असो एक इशू जाता. So it's not only at this parking spot, so there is another entrance over there. So few people start coming from there also. So they park in between On the cycling path. on the cycling path. So I think Don't hold them.
So Yeah. exactly. So and it happens every day. It's not only on Monday, but it's on the weekends. It's way Yeah. it's too crowded on those days. I see a lot of people parking bikes here, but of course there is no board put. It's a cycling track. So, the authorities should put a signage here and make people aware this is not a parking area. There have been quite a few accidents also of bikers getting knocked down by bikes. There are even motored bikes who just drive on this walkway and pathway. They should be penalized, and a few cameras should be put around here. कांपाल नित्य नेमान येवपी सायकलिस्ट आसात. स्टेडियमात ट्रॅकार एकीच कडेन सायकलिंगाचो बोर्ड लागला, पूण थंय हाडून बायक्स पार्क करतात. बरे कोणे हेरांनी थंय आपली वाहनां पार्क करची न्हय म्हण नो पार्किंगेचो बोर्डय थंय लायिल्लो दिश्टी पडना. सायकलिस्टांनी तेच मागला. ऐकात तांच्यो प्रतिक्रिया. We have lots of problems here. The bikers come here and park here on the cycle track. There should be a proper board so that they don't park. But they even take the bike on the cycle track, which is very dangerous because small kids are coming to do the cycling. So I think they should put a stop to this bikers coming on a cycle track. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी सानिका नागवेकर. मंगळारा कुंकळी महामार्गार कंटेनर ट्रक आणि केरळाच्या इनोवा गाडये मदीं भिरांकूळ अपघात जालो. इनोवा गाडी कंटेनराक ओव्हरटेक करतना गाडी रस्त्या कुशीकच्या देंगणात पडली. गाडयेंतले 3 जाण जखमी जाल्यात. ह्या अशीर महामार्गार दिसपट्टे अपघात जातात. लोक मेल्या उपरांत सरकार रस्तो रुंद करतले काय कितें अशें आतां फुर्योज जाल्ले थळावे विचारपाक लागल्यात. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. नॅशनल हायवे 17 जी आसा आनी आतां 66 जाला ही सद्याक मरणाचे हायवे म्हूण जाले कडेन आसा. ह्या हायवेचेर एवरी डे एक्सिडेंट जातात. पयर 2 दीस पयलीं तुमी पळयला की 2 जाण मेले बाळ्ळे हांगा एक्सिडेंट जावन जे खड्डी म्हणटा थंय. आनी आज जी गाडी आसा ही गाडी आज हांगा सकयल पडोन हितूंतले 3 जाण इंजर्ड जाले कडेन आसात. सरकार लोक मोडतरेक हायवे आनी वायडनींग करतलो काय लोक मोडचे पयलीं करतलो हो सद्या लोकांनी प्रश्न उक्तायले कडेन आसा. ना जाल्यार हो रोड तरी वायडनींग करून लोकांक रिलीफ दिवचे. कित्याक काय म्हणल्यार हांगा व्हडले व्हडले कंटेनर जे आसा हे एवरी डे चालू आसा. हे जे बाळ्ळी हब जाला रेल्वेचे कंटेनर हब, ह्या कंटेनर हबांतल्यान डेली गाडी व्हडले व्हडले कंटेनर येतात आनी हे लोकांक मातशे सुद्दां सायडी वचपाक वाट दवरना आनी लोकां वयल्यान वयतात. आनी हेच्या खातीर आज जो एक्सिडेंट जाला हो खंय तरी कंटेनराक ओव्हरटेक करतालो ते खंय तरी ताका लागपाक येयले आनी तांणी सायडी मारले ती गाडी सकयल पडली म्हणून आज हे एक्सिडेंट जाले. ही जी नॅशनल हायवे 66 जी आसा ही मरणाचे हायवे म्हूण जाले कडेन आसा. हो जो एक्सिडेंट जो आसा हो आज उस्कणीपाचे हांगा जालो कुंकळी उस्कणीपात आनी हांगा एवरी डे एक्सिडेंट जातात आनी कितलेशे डेथ जाल्यात. गांवां ही आतां हायवे हे जे मोटरां येताय वयताय ताका लिमीट ना. सद्या कंटिन्यू व्हडले कंटिन्यू येताय आनी कितें जाता लोक सायडी बिडी गेले तो सामको ताका मान गेलो. सद्या ही गाडी आतां 4 व्हिलर ती आतां ती ओव्हरटेक करताली. ओव्हरटेक करता तेगे ते म्हाका कंट्रोल मिस कंट्रोल तेगे फेल जालो आनी ती सोबती गाडी पडली. सो 3 जाणां आहले ते आतां 3 जाणां आतां 2 जाण सात डॅमेज जालो. कोणा हात अचोला आनी कितें जालो आनी काय फ्रॅक्चर जालो. चोट सुटलो. आमी कितें मागताय गव्हर्मेंटा कडेन तेका हायवे आतां हायवे तेका वायडींग बिडींग कांय ना. आमी म्हणटा आमी मोतोकोच हो वायडींग जातलो अदरवायज बायपास करयाय. बायपास करता म्हणटा पूण आज पासून कांय सद्या ना. आमी मोतोकोच तो बायपास जातलो म्हाका दिसता. जाल्यार जर बायपास बी करपा जाल्यार गव्हर्मेंटान आतां ताबडतोब हे हो रस्तो एक जाला मरणाचो डेड. लोक मरता आनी डेली एक्सिडेंट आनी हायवे प्लस एन 66 हायवे लोक हेजे भरपूर एक्सिडेंट जाता. मिडियाचेर दिश्टी पडटा नाल्यार मिडियाचेर येना. मनीस मरोन कोण फायल ना तेच्या पयर गेल्या मनशा वालोर आसा. हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंटा कडेन जाता तो बेगीन हें करचें आनी लोकांक. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकर आनी भक्तीपै वाळगी. घेवया एक ल्हानसो विसव.
विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. अनिल नायक ह्या बीडीओक सरकारान 2 खेपे सेवा वाड दिल्या. निवृत्त सरकारी कर्मचारी वा अधिकाऱ्यांक सेवा वाड दिवचे नात अशें सांगूनय ह्या एकाच बीडीओक परत सेवा वाड दिवपा फाटल्यान कसले तरी डिलिंग आसा, गोवा फॉरवर्डान आरोप केला. बीडीओ अनिल नायकाक सरकारान 2 खेपे सेवा वाड दिल्या. खंयच्याच सरकारी कर्मचाऱ्याक वा अधिकाऱ्याक पोस्ट रिटायरमेंटा उपरांत सेवा वाड दिवची न्हू अशें सरकारी कर्मचारी संघटनेन मागलेले. सरकारान ते मानूनय घेतलेले. सेवा वाडीचे प्रकरण हायकोर्टातय पावला. तरीकय सरकारान बीडीओ अनिल नायकाक 2 खेपे सेवा वाड दिल्ल्यान हें प्रकरण गोवा फॉरवर्डान लावन धरला. आयकात प्रशांत नायकाक. 1/5/23 1 मे 2023 ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर अनिल नाईक हाका सेवा वाड दिल्ली, एक्सटेंशन दिल्ले सर्विसे भितर 1 वर्साचे. आणि दिस ऑर्डर इज विथ मी. दिस ऑर्डर स्पीक्स फॉर इटसेल्फ. ही ऑर्डर किती म्हणटा? द गव्हर्नर ऑफ गोवा इज प्लीज टू ग्रांट एक्सटेंशन इन सर्व्हिस टू श्री अनिल नाईक, ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर इन द डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत beyond the date of his superannuation for a period of 1 year. That is from 1/5/23 to 34/24. Or till the posts of block development officers are filled. Or till the post of block development officer are filled by the government, whichever is earlier, in public interest. This order is subject to vigilance clearance आणि बाकीचे सगळे. सो सरकारान क्लियर कट या ऑर्डरी भितर म्हणला ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसराचे जर आम्ही पोस्ट भरना जर जायत और भरतपर्यंत ताका सर्विसे भितर एक्सटेंशन मेळटलें म्हणून. सरकारची दुसरी ऑर्डर आसा ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द गोवा पब्लिक सर्व्हिस कमिशन एज कन्वेड वायड इट्स लेटर डेटेड 4/5/23 म्हणजे ताका एक्सटेंशन दितकीर रोखडेच हे लेटर हाका गेला, सरकारा गेला. The government of Gowa is pleased to appoint the following candidates to the post of block development officer, Group B gazetted under the government of Gowa in level 7 of Central Civil Services revised pay rules 1916 with immediate effect. सप्टेंबराच्या 5 सप्टेंबर 23 म्हणजे ताका एक्सटेंशन दितकीर 4 महिन्यांनी मे, जून, जुलै, ऑगस्ट, सप्टेंबर 4 महिन्यांनी सरकारान 9 ऑफिसरांक हे केले, ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर म्हण केलो. हे 9 ऑफिसर अपॉइंट करतगीर आता सरकार तिसरी ऑर्डर काडटा. डेव्हलपमेंट ऑफिसर म्हणतो मेडिकलां भितरलो बी एक सुपर स्पेशलिस्ट दोतोर न्ही, और एखाद्या कॉलेजीतलो प्रोफेसर न्ही, ज्या प्रोफेसर वतगीर एक्सटेंशन दिता कांय वेळाचेर कित्याक भुरग्यांक लुकसाण जाता म्हण, शिक्षणा भितर ताजो प्रॉब्लेम जाता म्हण. दोतोरांक एक्सटेंशन दितात कांय वेळाचेर की दोतोर थंय ना जाल्यार त्रास जातले म्हण. कांय इंजिनियरां दितात. वी कॅन अंडरस्टँड की ताजी पेंडिंग जर कामां ताजे कडेन हाता भितर जर उरली जर जायत जाल्यार ती कंप्लीट जावपा जाय म्हण एक 6 महिन्याचे एक्सटेंशन दितात. इज अ ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर. ताजी वाचून कांयच हे ना, कितेंच काम उरना, तो एक ना जालो और दुसऱ्या अपॉइंट केलो म्हणना आनी ताजे कडेन येदी व्हडलें कितें काम ना की हें अनिल नायकानच कंप्लीट करपा जाय. सेकंड टायम एक्सटेंशन दिला. जेन्ना ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर अपॉइंट करतगीर सरकारान आपल्या पहिल्या ऑर्डरी भितर क्लियर कट म्हणला की दुसरे ब्लॉक डेव्हलपमेंट ऑफिसर अपॉइंट करतगीर आमी आनी एक्सटेंशन टिल द टायम, एक्चुअली त्या दीस वचपा जाय आशिल्लो सप्टेंबराच्या 10 तारखेक. पूण आतां परतून एकदम इतली एक्सटेंशन ताका दिवपा फाटल्यान डायरेक्टरेट ऑफ पंचायत और द मिनिस्टर ऑफ पंचायत किती लागला? काय हेतू भितर कितें डिलिंग आसा? इज देयर सम डिलिंग फॉर गिविंग हिम एक्सटेंशन टाइम एंड अगेन? द गव्हर्नमेंट नीड्स टू आन्सर दिस. आणि आम्ही गव्हर्नमेंटाक वॉर्निंग दितात तातूंतल्यान. तुजेर ऑलरेडी हायकोर्टाक एक केस सुदीप तामणकारान घातिल्ली, ती पेंडिंग आसा. तातूंत भितर अगेन अनिल नाईक इज अ पार्टी. ते फर्स्ट टाइम एक्सटेंशन दिल्ली तेन्ना. तुमकां जर दुसरी आनी एक जर केस जाय और आमी इंटरव्यून जावपाय तातूंत भितर और आमी घालपा जाय जाल्यार आमी बी घालपा तयार आसात. म्हाका दिसता की सुज्ञास अधिक सांगणे न लगे म्हण एक मराठीन हें आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस आणि ओमकार देशप्रभू. देशात भ्रष्टाचार वाडिल्ल्यान गुन्यांवूय वाडल्यात. पुलीस खात्यातूय भ्रष्टाचार जाल्ल्यान आता लोकांचो विश्वास उडला. आम आदमी पक्षान केल्ल्या आरोपा उपरांत कुंकळेचो पीआय तुकाराम चव्हाणाक गोंय पुलीस खात्यान निलंबीत केलो खरो, पूण ते फकत लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपाक आम आदमी पार्टीन आरोप केला. सोशल मीडियाचेर व्हायरल जाल्ल्या व्हिडिओन आप फुडारी संदेश तेलेकार देसायान पुलीस खात्यान भ्रष्टाचार जाल्ल्याचो आरोप केलो. पूण निलंबनाची प्रक्रिया ही फकत लोकांच्या दोळ्याक उदक लावपा पुरतीच असो आरोप आता आम आदमी पक्षान पत्रकार परिशदेन केला. आयकात ताका.
पुलीस डिपार्टमेंटान सुरवातीक जो पुलीस डिपार्टमेंटाचो स्टेटमेंट आशिल्लो की ऑन प्रायमा फेसी एविडन्स म्हणजे ज्या दिसाक पीआय तुकाराम चव्हाणाचें सस्पेन्शन जाल्लें त्या दिसाक सरकाराचें आनी जे पुलीस डिपार्टमेंट आसा दोगांयचो स्टेटमेंट आशिल्लो की ऑन प्रायमा फेसी एविडन्स पीआय तुकाराम चव्हाण इज फाउंड गिल्टी एंड हॅन्स अंडर सस्पेन्शन ताका प्लेस केला असो पुलीस डिपार्टमेंटाचो स्टेटमेंट आशिल्लो. आज जेन्ना ही ऑर्डर आयली आनी ताचो जो एंटायर पिरियड जो ताका पनिशमेंट असो आशिल्लो तो ताचो पिरियड स्पेंट ऑन ड्युटी जालो. हाचो अर्थ असो की ताका ती पेड हॉलिडे जाली. म्हणजे ज्या मनशान वायट काम केलें, ज्या मनशान करप्ट प्रॅक्टिसीस हाडल्यो पुलीस डिपार्टमेंटान आनी प्रॅक्टीस केल्यो त्या मनशाक आज खंय तरी ताजो बेनिफीट ताजा फायदो दिलो गेलो इन्स्टेड ऑफ गिविंग हिम पनिशमेंट. खुबश्यो गोष्टी बाकीच्योय आसा. आज भारतीय जनता पार्टी खंय तरी महिला सशक्तीकरणा खातीर साऊथ गोवाचे सीट जे आसा ते महिलांक दिवपाक सोदता. हांव तांच्यो ज्यो कॉन्टेंडर्स आसा बाय शेफाली वैद्या, सुलक्षणा सावंत, सविता तवडकर, सावित्री कवळेकर आनी पल्लवी धेंपो हांकां विचारपाक सोदता की अशे ऑफिसर्स जेन्ना डिपार्टमेंटान आसतले तेन्ना तुमचे लॉ अँड ऑर्डर आनी बाकीचे जे हे आसा तुमी तांच्या बरोबर सेफ फील करतली काय कितें? कित्याक ह्या डिपार्टमेंटान जर इन्क्वायरी केली बाब तुकाराम चव्हाणाचेर, पीआय तुकाराम चव्हाणाचेर, जाल्यार खुबश्यो गोष्टी भायर सरतल्यो. हांव त्यो उघड करपाची गरज ना. डिपार्टमेंटाच्या सगळ्या लोकांक खबर आसा. म्हाका दिसता एक थोडो इन्क्वायरी ताचेर जावपाक जाय आनी खरें कितें आनी खरेंच इन्क्वायरी जाली काय ना हाचेर आमकां क्लियर कट सीएमान आनी पुलीस डिपार्टमेंटान सांगपाक जाय. हे राखपाची जबाबदारी गृहमंत्र्याची असता आणि आमचे मुखेलमंत्री आमचे गोयचे गृहमंत्री आणि ही तांची जबाबदारी. पूण आमी पळयता की दिसान दीस क्रायम रेट वाडत चल्ला. रस्त्यार एक्सिडंट जावन दुर्दैवी कितलेशेच गोंयकारांचो मृत्यू जाता आणि हे सगळे दोळ्यामुखार दिसता आसतना सीएम कांयच करिना. लास्ट सेंटेन्स म्हणा ही शाल बी पेड ऑल हिज ड्यूज एज पर रूल. म्हणजे ज्या दिसा तो सस्पेंड जाल्लो ते आज ताजे रिइन्स्टेटमेंटा पर्यंत जितले दीस ताणें काम करूंक ना ताजी फुल सॅलरी ताका मेळपाची. म्हणजे दिस इज नथिंग बट अ पेड हॉलिडे. जेन्ना सस्पेंड केल्लो तेन्ना कितें आरोप जाल्ले आनी कितें स्टेटमेंट जाल्ले सगळ्यांक खबर आसा. संदेश बाबान तुमकां सांगलें. सो पनिशमेंट जावना तर जावपूच ना. वयल्यान पेड हॉलिडे. ही इज बीइंग पेड हिज फुल सॅलरी फॉर द टाइम दॅट ही हॅज नॉट इवन वर्क. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली. राजकारणी आसूं वा इतिहास अभ्यासक, संदेश प्रभुदेसायाचो डबल इंजिन हे पुस्तक ताच्या मुखार वास्तववादी इतिहास दवरतले हातूंत दुबाव ना. इतिहास अभ्यासकांक ह्या पुस्तकाचो व्हडलो आदार जातलो, अनिल पैन सांगलें. पत्रकार संदेश प्रभुदेसायान डबल इंजिन हिस्ट्री ऑफ गोवा ह्या नांवान पुस्तक बरयलां. 1963 सावन ते आतां मेरेनच्या लोकसभा राजकारणाचो आलेख तातूंत ताणें घेतला. खास करून गोंयच्या लोकसभा राजकारणाची म्हायती तातूंत वाचपाक मेळटा. संदेश प्रभुदेसाय पत्रकार आणि डबल इंजिन जे पुस्तक जे बरयलां तें वाचलें आनी तातूंत 1963 टू टील नाव 60 वर्सांचो हो गोंयच्या राजकारणाचो प्रवास, तातूंतलो लोकसभेचो प्रवास जो आसा तो ताणें एक बारीकसाणेन एक चिकित्सक नदरेन तो बरयलो आसा. हातूंत खंयच्याच तागेले राजकीय पक्षा कडेन ताचे संबंद आसा खबर ना, पूण राजकीय पक्षाचे तातूंत एक हे लेप ताका लागिल्लो ना. आनी सामको निपक्षपातीपणान जें कितें गोंयांत त्या वेळाचेर परिस्थिती आशिल्ली 1963 ताजे नंतर 1977 कितें आशिल्ली, आफ्टर स्टेट ओड जालें कितें जालें आनी आज कशें आसा. पूण हाचेर ताणें इत्थंभूत तो इतिहास तो सारको वेवस्थीत तो एक निपक्षपातीपणान बरयल्लो आसा. आनी हाजो जे पॉलिटिकल जे पळय कोण हिस्ट्री जे आसता, इतिहासकार कोण अभ्यास करपाचो आसो तांकां हे इतिहास एक मोठें मार्गदर्शक ठरतलें. गोवा लिबरेशन जातकच जी परिस्थिती आयली, कशी परिस्थिती आशिल्ली, तातूंत स्वातंत्र्य सैनीक हे पॉलिटिक्सांत आयले पण ते कशे लोकां मदीं प्रभावीत ठरले ना, अशी सगळो इतिहास तातूंत आयला.
पुस्तक सुवाळ्यातली पारंपरिक कर्मकांडा कुशीक सारत साधे सुटसुटीत पद्धतीन पुस्तक छाप्प्यापासून ते उजवाडाक हाडप्या मेरेन सगळे तंत्रज्ञ कलाकारांक माचेर हाडून लेखकान तांकां पुस्तकाची कॉपी दिली. उपरांत लेखक संदेश प्रभुदेसायान मांडणे संदर्भात कांय गजाली स्पश्ट केल्यो. Surgical strike म्हणटकर सांगता I have taken in this book the MPs elected from Goa. Manohar Parrikar was not elected from Goa. He was elected from UP. And Luigi Faleva was elected from West Bengal. I have not taken them. I just mentioned it somewhere. So this is basically on elections held in Goa. डबल इंजिन हिस्ट्री ऑफ गोवा लोकसभा इलेक्शन्स हो म्हजो राजकारणाच्या संदर्भांतल्यान गोंयच्या दुसरी पुस्तक अजीब गोवाज पॉलिटिक्स पयलीं काडिल्लो खूब मोठो आशिल्लो 400 पानांचो. हो ना हो खूब धाकटो आसा 150 पानांचो आसा. पूण तातूंत भितर लोकसभा वेगळे तरेन घेतिल्ली आसा इतल्या खातीर की लोकसभा इलेक्शना कडेन आमी तितले तरेन लक्ष दिनात. पूण लोकसभा इलेक्शन खूब दृश्टींतल्यान म्हत्वाचें आसता की लोकसभा इलेक्शनाक म्हजी कामां जातलीं आनी कितें असले तरेचें वा म्हाका पर्सनल बेनिफीट कितें मेळटली ह्या दृश्टींतल्यान मतदान जायना. एक विचार आसता त्या विचाराच्या हातूंतल्यान जाता आनी हे बदल जाला. पयलींची रिजनल पार्टीज येताल्यो पूण आतां सगळें लक्षांत घेवन त्या दृश्टींतल्यान पार्टी पळोवन त्या दृश्टींतल्यान मागीर कॅन्डिडेटूय पळयतात पूण करतात आनी हे कशे तरेन जाला हे बदल कशे तरेन घडल्यात आनी पयलींची जी कितें पद्दत आशिल्ली ती पद्दत आतां कशी बदलपाक लागल्या. खास करून गोवाची जी परिस्थिती आशिल्ली कॅन्डिडेट दवरप आनी तो निवडून येवप ही परिस्थिती आतां कशी बदलल्या आनी ह्या बदलत्या परिस्थिती भितर आमी कितें करपाची गरज आसा ह्या सगळ्या दृश्टींतल्यान एक आढावो घेवन एक रेकनर कसो तयार केला सगळी स्टॅटिस्टिक्स तातूंत भितर मेळटा ते सगळें घेवन हे पुस्तक तयार केल्ल्या खूब धाकटें पुस्तक आसा. तें पुस्तक जर वाचलें जायत जाल्यार लोकसभा इलेक्शन जेन्ना येता आमी 7 मेक मतदान करतले ताचे पयलीं जर वाचलें जायत जाल्यार कांय गजाली एक प्रत्येक मतदार वाचून आपलें मत तयार करपाक शकता बाकीच्या बरोबर डिस्कस. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस आनी सानिका नागवेकर. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. गोंयचो चलयांचो खो खो पंगड मुंबय खेलो इंडिया वेस्ट झोनांत वांटेकार जातली. हे सर्तींत वट्ट 6 पंगड वांटेकार जातले. ह्या लिगांत जिखपी जैतिवंत ऑल इंडिया लिगांत खेळटले. आंबावलेच्या चंद्रेश्वर भूतनाथ उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या चलयांचो खो खो पंगड मुंबय खेलो इंडिया वेस्ट झोनांत सर्तींत वेचला. हे सर्तींत गोंया सयत वट्ट 7 पंगड वांटेकार जातात. खेलो इंडियात जैतिवंत जावपी पंगड मुखार ऑल इंडिया लिगांत खेळटले. गोंयचो पंगड जैतिवंत जावनच येतलो अशी शिक्षकांनी आस्त उक्तायला. पळयात. केपें वाठार आंबावली पडटा आमची हायर सेकंडरी आनी गोवा ह्या सगळ्या खातीर आमचे खातीर एक प्राऊड मुवमेंट जावन आसा की खो खो टीम अशें सामक्या एक रुरल एरियेतली भुरगीं जशें गिरीश सरान उदोळ हांगा सांगिल्लें की त्या भुरग्यां कडेन टिकेटीक पयशे आसना भायर सरून वचले जाल्यार पयशे आसना. सो हे सगळ्याचेर मात दिवन म्हळ्यार घरा कडेन कामां आसता सगळें करून सुद्दां त्या भुरग्यांनी खूब मेहनत घेतिल्ली आसा आनी आमची कोच PE टिचर प्रशिला देकर ह्या टिचरीन तांची दीस रात म्हणटा तशी करून भरपूर प्रॅक्टीस घेतिल्ली आसा. ही जी टीम आसा ती आमची वेस्ट झोन खेलो इंडिया वुमन्स खो खो लीग जातली. त्या मॅची खातीर आमची टीम श्री चंद्रेश्वर भूतनाथ हायर सेकंडरीची टीम सिलेक्ट जालेली आसा आनी तेंची जी प्रॅक्टीस जाला त्या प्रॅक्टिसेचेर हांव गॅरंटी दिता की आमी प्लेस मारतली. स्पिरिट्सांतल्यान जे टॅक्टिक्स जे आसा ते आमचे कंटिन्युअस प्रॅक्टीस आसा जी आमचे कोच जे आसा प्रशिला देकर सो हांणी जे टीम तयार केल्ली आसा जे एक बरी बेज आज ती एक टीम रेडी जाल्ली आसा. सो मुंबय हांगा आमचे वेस्ट झोन जे खेलो इंडियाचे वेस्ट झोन जावपाचे आसा थंय ते मुंबय ते पार्टिसिपेट जातले. थंय तेतून आमकां टोटल 7 टीम ज्यो आसा कोल्हापूर महाराष्ट्र दमण एंड दिव तशेंच विदर्भ एंड छत्तीसगड आनी कोल्हापूर गुजरात एक टीम आसा. सो हे 7 टीम कम्पीट करतल्यो लीग्स बेजाचेर. सो हातून जे चॅम्पियनशीप जातलो चॅम्पियन जे आसा ते ऑल इंडिया खेलो इंडिया खेळटले. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी संगीता ओली. राज्या खातीर हवामान विभागान कसलोच सल्लो जारी करूंक नाशिल्ल्यान मंगळारा सुखदिणी हवामानाची शक्यताय आसा. IMDन मुखेलपणान निवळ मळब आनी स्थिर तापमानाचो अदमास उक्तायला. चडांत चड तापमान 33 जाल्यार उणें तापमान
22 डिग्री सेल्सियसाचेर पावतले असो अदमास आसा. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळ्या फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें करूं.